हांव कॉन्सिलाक पयलीं हांव देव बरें करूं म्हणटा, चेअरमॅनाकूय देव बरें करूं म्हणटा. जांचे इनिशिएटिव्हान आज खंय तरी वास्को भितर म्हाका दिसता म्हणटा गोंयानूय फर्स्ट जालें हांव नको, म्हणून एक बरें इनिशिएटीव घेतलो आनी आज गॅस फायर्ड क्रेमेटोरियम फर्स्ट टायम हांगा आज आमी ताजें इनॉग्रेशन करता. ताजें एक शेड आमी बांदतले आनी मागीर थंय ताजी हें जातलें. एक बरें कित्याक दिसता की हातून भितर खुबशे फायदे आसा. एक तर कॉस्ट कटींग तर आसाच, म्हणजे आज तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार एक आमकां मरण करतले जाल्यार 5 ते 6,000 ते 7,000 लागता. तातूंत लाकडां अरेंज करची पडटा, कट्ट्यो हे ते बाकीच्यो डिझल बिझल सगळें करून आमकां खूब म्हणजे एका कॉमन मनशाचेर खूब खर्च येता. सो तो कमी करपा खातीर खंय तरी ही एक इनिशिएटीव आसा आनी म्हाका दिसता हें चालू जातकूच हाजो कॉस्ट पसून एक 2,500 भितर हें एक मरण जातलें. तातूंत भितर खूब ह्या कॉमन मनशाक खूब बेनिफीट जातले. तातूंत भितर कार्बन एमिशन्स खूब कमी जातली. आज आमी पळयता की पोल्युशनाचें जशें जशें वाडटा हें दीस इज फ्री फ्रॉम पोल्युशन कमी करपाचो ही एक स्टेप आसा. आनी ताज्या खातीर ट्रेडिशनल जे आमी वूड वापरतले ते तर आसाच खंय गरज पडली जाल्यार, पूण हेंय बी एक इनिशिएटीव ताणें घेतल्या ती म्हाका दिसता खरोखरच एक बरी इनिशिएटीव आसा. हांव चेअरपर्सनाक आनी ताच्या पुराय कावन्सिलाक हांव तांचे आभारी आसा. हांव आभारी आसा गोवा शिपयार्डाचे, जे प्रत्येक टायमार खंयचे जाल्यार खंयच्या रुपान आपल्या CSR एक्टिविटीच्या अंडर ते फुडें सरतात. तांणी आमकां स्कूल बांदून दिलें, वास्को फीश मार्केटा फुडें तांणी बरो फुटपाथूय करून दिलो. आतां फुडें बुटेबाट ग्रावंडाचेरूय तांचे मेजर रिनोवेशन ते करपाक हें करता. सो गोवा शिपयार्ड जसो जसो आपूण वाडटा तसो तसो वास्को भितर आमकांय खंय तरी सपोर्ट करून आमच्याय लोकां भितर एक बरी भावना निर्माण करपाचें ते कार्य करता. त्या खातीर हांव गुंजीकर हांगा आसा ताजें हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमचे CMD उपाध्याय सर तांचें हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी अशें करून म्हणजे म्हाका दिसता कॉन्सिलान ह्या टर्मा भितर खुबश्यो बऱ्यो गोश्टी केल्या. म्हणजे वास्को भितर ज्यो ज्यो गरजेच्यो गोश्टी आशिल्ल्यो तितल्योय म्हाका दिसता ह्या कॉन्सिलान केल्ल्यो आसा. आनी हें बेनिफीट कित्याक जालें, कित्याक सगळे युनायटेड रावले. ऑपोजिशन हें करनासतना जेन्ना एक रावता तेन्ना खुबशी गोश्टी जाता आनी आज त्यो घडून आयल्यो. ताच्या खातीर हांव कॉन्सिलाचेय आभारी आसा, चेअरपर्सनाचेय आभारी आसा आनी गोवा शिपयार्डाचेय आभारी आसा. आयज जे आमी चिंतलेलें लास्ट एक तरी आमचें एंडाक काम जावपाक जाय म्हणून फाल्यां मे बी आमचो लास्ट डे आसतलो वा आयज लास्ट डे आसतलो, पूण खंय तरी आमी हें जे हें हाडलां क्रिमेटोरियमाचें गॅस क्रिमेटोरियमाचें मशीन जें हाडलां तेचें आयज शेडीचें इनॉग्रेशन, आयज शेड बांदपाचें आसा आनी अरावंड 30 ते 40 लाख ताका खर्च आसा. आनी मशीन येवन ऑलमोस्ट 1 म्हयनो जाल्लो आसलो, पूण खंय तरी टेंडरींग जावनासलें म्हणून त्या प्रश्नाचेर उरलेलें. खरेंच जशें आमदारान सांगलां गोवा शिपयार्ड ही येणाऱ्या म्हाका कितलीच आतां 3 वर्सां जावन गेली एज अ चेअरपर्सन, पूण सगळ्या गोश्टीक तेंच्यांनी आमकां हातभार लायला आनी हेल्प केला. हांव खरेंच गोवा शिपयार्डाचें देव बरें करूं म्हणटा. खासकर गुंजीकर तो एवरी टायम फॉलोअप करता तुका कितें जाय काय म्हणून, आनी खंयच्योच गोश्टी जी मागल्या तेणी केन्ना ना म्हणूंक ना. इवन CMDनूय आमकां हेल्प केल्लो आसा. खुबशे आनीक प्रपोजल जे घातले आमी ताका सांगपाक बाबा जाय चिकन मार्केट नाजाल्यार बीफ मार्केट जे बांदपाचें आसा तेंच्यांनी तें आमकां सांगलां तुमी प्रपोजल घाला आनी करा म्हणून. येणाऱ्या काळान हांवें आमदाराक सांगलां तुमी मातसो फॉलोअप करून जें बीफ मार्केटां आसा तें खंय तरी शिफ्ट करपाक जाय. आनी खुबशीं कामां ह्या टर्मान जाल्ले ऑलरेडी आमदारान सांगलां. सगळ्या कावन्सिलरांक हातभार लायला म्हणून आयज आमकां हें खंय तरी आमचो एक लास्ट रायट जेन्ना आमी म्हणटा बाबा मोसंडी आमची लाकडां मेळना, लाकडां म्हारग जाल्यार गरीब लोकांक त्रास जाता म्हणून हे खंय तरी आमी एक हें इनिशिएटीव घेवन हें मशीन आमी हाडलेलें आनी तें इन्स्टॉलेशन करपा खातीर आमकां तें शेड बांदपाक जाय म्हणून आयज आमी हांगा जमा जाल्लेले आसा. इवन बिजनसमॅनूय फुडें येयल्लो आसा आनी सांगलां बाबा कितें तुका आनीक कितें हांगा ब्युटिफाय करपाक जाय मोसंडी कडेन जाल्यार ते रेडी आसा. आनी पूण तेंच्यांनी आमकां नांव डिस्क्लोज करना म्हटलां, पूण खरेंच आमकां गरज आहा. आमच्या क्रिमेटोरियमाचें मातशें कंडिशन मातशें वायट आहा. आमी पळयलेलें इन्स्पेक्शन पासून केलां आनी येणाऱ्या काळान आमी चिंतलां बाबा हें क्रिमेटोरियम बरें करचें आनी बरें दवरचें. हांवें कॅरटेकराकूय म्हटलां अनवॉन्टेड कितें जाता तें हांगा तूं जावंक दिवं नाका म्हणून, कित्याक लोक हांगा आमकां कॉल करता आनी कितें कितें नाका तें उलयता म्हणून येणाऱ्या काळान आमी जेन्ना बरें करतले तेन्ना तुमी बरें दवरपाचें हें आमी मागणी केलेली. सो खातीर थँक्स टू गोवा शिपयार्ड जेंच्यांनी हो इनिशिएटीव घेतला आनी आमची रिक्वेस्ट आशिल्ली तेंच्यांनी अंडर CSR अरावंड 33-34 लॅक्स खर्च करून तेंच्यांनी आमकां एक LPG फायर्ड
गॅस बेस्ड क्रिमेशन मशीन आमकां दिल्ली आसा आनी तेजे उपरांत आमी एज म्युन्सिपालिटी आमी आमची शेड जी आसा तिका आमी अरावंड 25-26 लॅक्स खर्च करून आमी ती शेडूय रिनोवेट करता आणि टोटल त्याचं फुल रिनोवेशनाचो अमावंट अरावंड 60 to 65 लॅक्स कडेन पावता. बेजिकली कावन्सिलाची आयडिया ही आमचीच न्हू पळय, आनी त्या सगळे कावन्सिलर आमचे आसलेले त्यांचे एक युनानिमस डिसिजन आसलेले की खंय तरी लाकडांचो इश्यू जाता, मेळपाक डिफिकल्टी जाता, पावसान त्रास जाता, तेन्ना केन्ना केन्ना पयलीं केरोसीन डिझलाचे उपयोग करचे पडटा. सो जेन्ना लास्ट रायड जेन्ना मनशाचे करता तेन्ना हे सगळे त्रास लोकांक जावपाक जायना. तेज्या भायर एक समज एक लास्ट रायड करतले जाल्यार आयज आमकां कांयच ना जाल्यार एक 9,000 ते 10,000 रुपयाचो खर्च लागता. सो हे सगळे लक्षांत घेवन आमी चिंतले की एक LPG बेस्ड क्रिमेशन मशीन हांगा लायत जाल्यार ते पयलीं म्हणल्यार एनवायरमेंट फ्रेंडली आसतले, हायजिनीक आसतले. तेज्या भायर लोकांक जो 9-10,000 रुपया खर्च जाता तो खंय तरी कमी जावन एक 3-4 हजारा कडेन सुद्दां तेज्याकून कमी सुद्दां जावंक शकता. फुडें हांव नकळो कशें कितें तेजे एक्सपेंडिचर पळोवपाक जाय, बट डेफिनेटली इट वील बी लेस दॅन 50% ऑफ वॉट द एक्चुअल कॉस्ट वॉट एवर इट इज रायट नाव. सो हे सगळे तकलेन घेवनूच म्युन्सिपालिटीने डिसिजन घेतलेले आसा आनी आयज आमी त्या कामाची सुरवात केल्ली आसा. अवघ्या 2 म्हयन्या भितर टायम लिमीट आसा तेजो 2 म्हयन्या भितर तें काम कंप्लीट जावपाचें आसा. नेक्स्ट 2 म्हयन्या भितर आमकां एक रिनोवेटेड गॅस बेस्ड क्रिमेशन मशिना वांगडा आमकां एक बरें क्रिमेटोरियम हितून बरी सोय आमकां लोकांक, तुमी जाणा की लास्ट रायड सदांच रिस्पेक्टेबल आसपाक जाय. सो ते आमी करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. सो आयज आमदाराकूय देव बरें करूं म्हणटा की तेणी तो बिजी आसा, आयज ताका CM कडेन मिटींग आसलेली, ते टायम काडून तो आयज हांगासर येयलो आनी हांगासर तेणी आमच्या कामाची ही बरी सुरवात केल्ली आसा. सो देव बरें करूं. Cost of that machine is around 33 lakhs. So total amount it comes to 60 lakhs. आमचे ते हे बीन बांध 60-65 जाता काय तुका. म्हणून एक थँक्यू हांव म्हणटा गोवा शिपयार्डाक देव बरें करूं म्हणटा की तेंच्यांनी आमकां कितें मागलें तें आमकां दिलां. अशेंच तुमी कार्य तुमकां वास्को खातीर तुमी दवरचें आनी हेना कारण खंयचेंय कावन्सील घडोवंक तुमची मदत ही आसपाकूच जाय. देव बरें करूं. बरें दिसता कित्याक आमची वास्को क्रिमेटोरियम आसली पळय ती कंडिशन खूब वर्स्ट आसले. जेन्ना आमी CP आनी आमी हांगा येयले तें इन्स्पेक्शन केलें आनी आमकां GSLाकूय आमी कॉन्टेक्ट केलो. तेणें येवन आमकां सांगलें की आपूण एक कॉन्सेप्ट जो गोंयान पयले फावटी येयला पळय गॅस बेस तो आपूण इन्स्टॉल करता. तेजे वयर बाकीचे जे भितर कंडिशन पळय आहा पळय ते ब्युटिफाय करता म्हणून सांगलेलें. आनी हितून एक फायदो कितले तेन्ना जेन्ना ते ऑफिशियल जेन्ना हेजे येयल्ले पळय ते जेन्ना सांगताले आतां नॉर्मली आमकां लाकडां 5-6 सगळ्या 5-6 हजार वयता, पूण ते सांगताली एक रफली एक सिलिंडर 2 ते 2.5 हजाराच्या हितून कॉस्टाचेर ते एक बॉडी जातले अशें सांगताले. आतां जर हांगा जर अशें सक्सेस जालें जाल्यार आमी परत कॉन्सिलाक आनी कोणी आमचे कॉर्पोरेट बॉडीक आमचे बोगदाय क्रिमेटोरियम आहा थंय आमी जर आमचो हेजे कशें एक दोन म्हयने आमकां कळटा कशें जालां तें जाल्यार आमी थंय रिक्वेस्ट करतले. इवन आमी ते बोगदा आमचे क्रिमेटोरियम आमकां कावन्सिल मिटिंगेन आमी डिसायड जाल्लें की ताका एक रिटेनिंग वॉल घातलें जेन्ना रोड सायडीक आसतना स्कुलाचे भुरगे बरे वयता आनी ते पळोवपाक बरें दिसना. आनी शिवोनी हेजेर हें दिल्लें आपूण आपले हितून करून घेता म्हणून. सो आमी ऑलरेडी सांगलां मे बी ते फुडल्या आमचे आतां आयज आमचो कॉन्सिल लास्ट डे आमी फुडल्या हितून ते रिटेनिंग वॉल बांदून ते कवर करतले जेणे करून जे धाकटे भुरगे बी वयता तेंचेर ते हे करपाक येना. गिरीश एक फोड मरे गिरीश